बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन। सगळ्यांक तुमकां ह्या आयच्या पवित्र ओराक माये मोगाचो येवकार। देव कृपेन बोललो दीस तुमकां आवडेता। आयचो विशय खंयचे प्रवाद्याक आपल्या काश्या गांवांत मान मेळसो ना। भोमोगला जेजू वेदीचेर आसलोल्या पवित्र संस्कारान रीख घेवन तूं आसा म्हूण आमी सत मानता। तुजें आसणें भोगूंक आनी तुजें जिवीत दितोल्या उतराचेर कोल नियाळ करूंक ह्या वेळार आमी एकठांय जाल्यां। दिमेर पडून तुजे मुखार आमी आसां। तूं आमचो सोमी आनी आमचो देव, तूं आमचो तारोप आनी आमचें मोदें, मनशा रुपान आयलोलो देवाचो सोब। ह्या वेळार सगळे भक्तीन आनी मानान आमी तुका नमस्कार कोत्ता। आमची बोजोण तुका वोंपता। गीत गावूया, हांगा हांव आसा जेजू। तू मोजो आसरो, आराधन करता सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता। सगळे सहक्तेन तुझी सेवा करता। हांगा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता। सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता। सगळे सहक्तेन तुझी सेवा करता। हांगा
मजो सोड मोंडा देवाची वाकानी करूया। सर्वेस्पर आमच्या देवा शेकांशेक प्रितुमेचेर कितले वर्ते नाव तुझे मोलबा परोस उचली तुझी मोहिमा। ल्हान भुरगीं दुदाची बालां लेगून आपले जिबेन करतात तिची स्तुती। अशें तुज्या दुस्मानाच्यो मांडण्यो तूं फिस्कोडयताय तुज्या शत्रूंक आनी फितुरांक तोंड कोत्ताय। मोलोप तुज्या हाताचें काम हांव पळयत जाल्यार तुवें तोयक लायल्ल्या चोंद्रा नखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा। तुवें ताचो उडगास करच्याक आदवाचो पूत कोण। तुवें ताची पोरवा करच्याक तोरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सोकला दवरलाय। मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय।
तुझा हाताचे रोसनेचेर ताका अधिकार दिलाय आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तळा दवरलाय मेंढरां गोरवां रानांतलीं साजवां पोड्यान हेणे तेणे उपतोलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकान फिरतोलीं दोर्यांतलीं मासलीं सगळींच ताची आदीन केलाय सोर्वेस्पोरा आमच्या देवा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हरतें नांव तुजें गीत गावया Q13 तुझ्या वर्त्या नावा तुझ्या वर्त्या नावा
देवाची उतोर ऐकुया लोकाची सुवर्तमान हवीस व चार वोली 24-33 त्या फुडे ताणी म्हणले हांव तुमकां कळेन सांगता खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या काश्या गांवांत मान मेळसो ना आनीक एक सोद तुमकां सांगता एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान सोर्ग दापून दवरलो आनी आख्या गांवांत व्हड भूक पडली तेन्ना इज्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो पूण सिदोन मुल्कांतल्या सेरपेता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकल्याय सोरशी देवान एलिजाक धाडलो ना तशेंच एलिजीव प्रवाद्याच्या काळार जायतीं कडकडां आसलीं पूण सिरियेच्या नामनाक काडून तांतल्या एकल्याकूय देवान नितळ केलो ना आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं एकदम रागात जालीं आनी उठून तांणी ताका नोगरा भायर घालो ताचे नोगर बांदलोले आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पोरयान ती ताका घेवन गेली पूण सारको तांचे मोदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो देवाची उतोर हे देवाचे व्हड उपकार नियाळ जेजू वेता थंय बोरेपण कोत्तालो आनी उरपोजिनी लोक ताचे फाटल्यान येतालो ताका मानान लेखतालो गालिलियाच्या व्हडल्या शारांनी आनी नोगरांनी हें घडटालें मागीर तो नाजारेताक आयलो पूण ह्या धाकटुल्या शारांतल्या लोकांक जेजूक मानून घेवंक ना तो आमचे मोदलो ताचे फामिलीक आमी वळखता अशें म्हणून ताणी जेजूक सदांचोच कसो केलो हाका लागून जेजू तांकां कोरायेन सांगता एका प्रवाद्याक आपल्या गांवान मान ना हें दाखोवन तो एलिजीव प्रवाद्याची खबर सांगता नामान नांवाच्या एका परदेशी मनशाक ताच्या कोडांतलो ताणें बरो केलो
एका गांवच्या नामानाच्या मनान दुबाव आयले। हांव इतलो पदवीदार मनीस, आमचे सिरियेक बोर्यो नदी आसात, असली चिंतना ताच्या मनान आयली। पूण बोऱ्या मार्गदर्शना काल ताणें एलिसियो प्रवाद्यान सांगलोलें तें केलें आनी तो बरो जालो। जेजू देवाचो पूत जावनूय ताचे मोदें लानाचो व्हड जाता, ताचे सारको लानविकायेचे जिवीत जिवन वाडटा। जेजू ज्यो विस्मितां करतालो देवाच्या राजाची बरी खबर परगटतालो आनी बरेपण कोत्तालो तें ताका समजना। तें मानून घेवंक ताका आवघड लागता। हो सादो तोव्याचो पूत आमकां व्हड जाणवायो सांगता, ताका आमी वळखनात कितें अशें म्हणून एकामेकांताय गुणगुणटात। देव जावन तो सादेपण आपणायता। जेन्ना आमची जाणटी वो धर्माचे वडील घरचीं इश्ट मित्रां शेजारी आनी लागशिल्लीं आमकां आमच्या कुडीच्या आनी अतम्याच्या फायद्याचें बरें तें सांगतात आनी शिटकायतात, तेन्ना आमी आयकतां काय? वो तीं आमकां सदांचींच म्हूण बेऱ्या कानार घालतां काय? परतें जाल्यार आमी आमची शाणेपणां उलयतात, तीं कितें देवाक मेळून आयल्यांत कितें? व्हड जाल्यार कितें जालें? ताका सगळेंच खबर आसा कितें आनी कळटा कितें? व्हडले सांगतात, हांकां कळना कांय, आपुणूच व्हडली शाणी म्हूण समजतात। जायते पावट आमी अशेंच करतात, समजपाचो प्रयत्न करिनात, असले ना समजणेक लागून जायते पावटी वायटाक सांपडटा आनी उपरांत रडटा। देवान आमकां जायतीं बरीं मनशां फावो केल्यान, बरें मार्गदर्शन आनी बरी वाट दाखोवंक आदार दितली। तर आमी बरें तें करुया आनी एकामेकाक मान दिवया आनी मानान लेखुया। जावं तो गौरव्यान वो समाजान।
हे वेलार काय मागणी आमची बापाक उबारुया। आमचे आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे उतर वाचूंक नियाळू आनी आपले जिवीत दिसाच्या दिसाक नवसरूंक आनी ह्या वरवीं आपल्या काला आसलोले पोरचेक हीच देख दिवूंक ताका बापाचो आदार मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या फुडारीपणान सेवा चाकरेचे मन वळकून आनी पोरजेची सेवा मोगान आनी हुरबेन करून सगळ्याच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे आमच्या जिवितान तरे तरेचो काळोख आसा तो पयस करूंक देव आमकां जायते सोयेक दिता। तांचो आमी बरो फायदो काडूंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका। आमचे गोराबे मोगाची मंदिरान जावं आवय बापाय भुरग्यां मोदें मोगाचे बांदपास अदीक आनी अदीक गोड जावं आमच्या कुटुंबांनी देवाच्यो याज्ञा सदांच तांणी पाळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका। जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका। आमच्या बाप्पा म्हणूया। आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी घोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायने पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमीन।